म्हजें आयुश्य जें आसा हांव पळयलें तर जायत न्ही म्हणजे एक सुखी समाधानी म्हणजे एखादो मनीस जो आसा न्ही की कितलें धन कोणा कडेन कितलें आसा अशें जर मोजलें जाल्यार जायत न्ही म्हजो परिवार कितलो मोठो आसा असो विचार केलो तर जायत न्ही केवळ गोंय न्ही गोंय भायर सुद्दां म्हणजे हर राज्यांक जर गेला आसत तर जायत न्ही म्हणजे एक नाय म्हळ्यार एक 5-10 फॉलोवर मेळटले कांय राज्यांत चड आसा महाराष्ट्रा सारक्या राज्यांत चड आसा असो मोठो परिवार जेका मेळ्ळो आनी म्हणून म्हजें पूर्ण आयुश्य आसा हांव आयुश्यांक समाधानी आसत आनी जो जो कन्सेप्ट आमी हाडलो म्हणजे एखादी संकल्पना आमी जे फुडें हाडल्यो आनी ती यशस्वी करपा खातीर म्हणजे हांवें विचार हाडलो म्हणजे तकल्यांत आयलो हांव सतत तो विचार मांडत आसता म्हजे अत्यंत लागींचो मनीस आसतलो म्हजे मिसेस आसतले की म्हजे कार्यकर्ते आसतले की अशे सगळ्याक हांव सतत तो विशय मांडटा आनी हो विशय मांडले उपरांत बरोबर आसा काय कितें तेंय चॅक करता आनी ताजे पडताळणी करता आसतना एखाद्या आमच्या असंख्य अशा जे कार्यकर्ते जे प्रेम केलें आनी तांचे कडेन एक सर्टिफिकेट म्हणटकीर हांव परत एकदां नेटान लागता आनी येस ही आतां ही संकल्पना आसा ती बरोबर आसा ही खात्री जाता म्हणून आमी आज पळयता लोकोत्सवाची सारकी संकल्पना आज समज देशभर पावली आनी ताका पावपाक जे आसा आमी आमचे सगळे जे असंख्य कार्यकर्ते आसा ते जबाबदार आसा हालींच आमी पयली ती रानभाजी आसतली आदर्श युवक संघाची मुवमेंट आसतली की एग्रीकल्चर क्षेत्रांत जें काम आसा तें पळयतलें आसतलें जाय आनी तातूंत आत्तां जी नवीन संकल्पना ज्या संकल्पनेच्या आदाराचेर गेल्या फाटल्याचे 2-2.5 वर्सां ज्या संकल्पनेचेर काम करता श्रमधाम ह्या संकल्पनेचेर काम करता आनी ती संकल्पना म्हणटा ताजें अशें रूप धारण केलें आनी आज आमी जवळ जवळ 70 घरां पूर्ण करपाक आमी पावल्ले आसा आनी ताजें श्रेय जें आसा तें असंख्य आमचे वडील आसा असंख्य आमचे कार्यकर्ते आसा तांकां वता पावनो श्रमधाम ही संकल्पना आसा श्रम आमी ताका नांव आमी इतल्या खातीर दिलें श्रम करून दिल्लें घर श्रम धाम म्हणजे धाम श्रम आनी धाम नांव जरी श्रमधाम असलें म्हाका दिसता की आमी गांवगिऱ्या वाठारांत जे लोक रावपी म्हणजे शहरांत ते आत्तांचे न्ही गांवगिऱ्या वाठारांत जे लोक रावपी ताका हांव सांगता ती भाशा 100% कळटली अशें हांव धरून वता आनी नासत जाल्यार सुद्दां तो आज जरी शहरांत रावता आसलो जाल्यार तो गांवगिऱ्या वाठारांतल्यान तो शहरांत आयला म्हणजे 100% लोकांक कळपाक हरकत ना आनी तो एक आमचो गांवगिऱ्या वाठाराची म्हणजे समजा विचार आमी करपाक गेलो की गोंय स्वातंत्र्य जावचे पयलीं किंवा गोंय स्वातंत्र्य जाल्या नंतर एक 5-10 वर्सां नंतर आसा आमची एक समाज वेवस्था आसताली आनी ती समाज वेवस्था जी अशी आसताली की आपूण जगप म्हणजे आपूण स्वताक जगपाचें आनी सगळ्यांक जगोवपाची हो आमचो एक संस्कार आमचो आशिल्लो म्हणजे गांवांक आशिल्लें मनीसपण सगळ्यांत मोठें गांवांक आशिल्लें गांवपण आमकां लक्षांत हांव सांगता ती भाशा कळटली तुमकां आनी तो त्या मनीसपणाच्या गांवपणाच्या संकल्पनेंतल्यान गांवांक जगोवप ही संकल्पना आसली हांव सादें कांय उदाहरण दिता तुमकां गांवांनी त्या वेळाचेर पयशाक मोल नासतालें पयशे लोकां कडेन नासताले पूण मनीसपणाक मोल आशिल्लें गांवपणाक मोल आशिल्लें गांवांत लोक सगळे समूहान रावताले म्हणजे आपल्या बरोबर प्रत्येक मनीस जगचो प्रत्येक मनीस फुडें वचचो हो भाव त्या गांवांक आसतालो हांव एक सादो अनेक वाचे 2-3 उदाहरण दिता उदाहरण खूब आसा पूण ते वेळाच्या अभावाक 2-3 एग्जांपल दिता समजा एखाद्या घरा कडेन आज कोण तरी तर लागींचो सोयरो आयला त्या वेळाचेर दूद बी नासतालें कांय जाणांचें दूद आसतालें पूण कांय समतो गरीब मनीस आसा ताचें दूदसुद्दां नासतालें मागीर त्या मनशाक तांबडी खुटी च्या करून दिवपाची म्हणजे साखरच ना च्या पावडरच ना जाल्यार करतलो कितें म्हणजे त्या मनशाक टेन्शन येनाशिल्लें ताजी भयण किंवा भाव जो आसा न्ही की आवय आसतली फाटल्या रातल्यान धांवून जे आसा न्ही ती शेजाऱ्याक वचून जी आसा न्ही साखर आनी च्या पावडर हाडटाली बरोबर न्ही हांव सांगता भाशा बरोबर न्ही आनी त्या मनशाक च्या करून दिताली म्हणजे
आमगेर साकर आसा ना हो भाव ना, पण शेजाऱ्यागेर असली ती साकर सुद्दां आसा न्ही ती म्हजीच हो भाव आसतालो. हो एक गजाल लक्षात घाल. तो त्या साखरे पुरतो मर्यादित नासतालो. आज जशें सरकार दिलें फुकट तांदूळ दितात तसो प्रकार नासतालो. त्या वाचेर पुरमेत आसतालो. आमच्या गांवांनी तर आमी तांदळाच्यो मुडी बांदून दवरताले. जेकेर चड मुडयो बांदलेल्यो आसता पळय आसा न्ही, सांठो आसता पळय आसा न्ही, तो त्या गांवांत तो श्रीमंत. पयशांनी जरी मोठो श्रीमंत न्ही, ज्यागेर कितले तांदूळ आसा भरिल्ले आसा, मागीर साधन सामुग्री कोणागेर कितले आसा ताजेर आसता. काय त्या गांवांतलो जो गरीब मनीस आसतालो पळय आसा न्ही, तागेर 8 म्हयन्याक तो पुरमेत सोंपतालो. मागीर कितें करप कितें, पयशेय ना न्ही रे. मागीर तो ज्या मनशा कडेन सदन मनीस आसा ताजे कडेन तो पायल्यान तांदूळ उसने घेतालो. आनी जेन्ना ते परत जे आसा न्ही, ताका जेन्ना आपले पिकता तेन्ना व्हरून दिवपाचें. म्हणजे म्हजो पुरमेत सोंपलो म्हणून जो आसा न्ही, हांव सोंपलो अशें जायनाशिल्लें. गांवांतलो सदन मनीस जो आसा न्ही, त्या फाटल्यान उरले मनशाक जगयतालो. ही हो आमचो संस्कार आशिल्लो. समजा एखाद्या मनशाचो घरांतलो मनीस शेत रोवपाच्या कामाचेर एक आसा न्ही आजारी पडलो, हॉस्पिटलायज जालो, शेत रोवपाक शक्यच ना ताका. गांवाचो मुखेली आसतालो की गांवाची आमची एक परंपरा आसताली, तो सांगतालो की अरे आज सगळ्यांक जालें मरे शेत रोवन, तागेर उरली आसा सगळे गांवांतले वचून ताजें काम करताले. म्हणजे मनीस म्हणजे कोण बरो ना कोण हें आसा न्ही अशें हाजेर कांय नासतालें. अरे म्हणजे इतले गांवपण आशिल्ले, मनीसपण आशिल्ले, गांवांतले गांव लोक जगयताले. जाल्यार आज ते मनीसपण खंय गेले तर? म्हणजे आज आमी शिकले न्ही रे, आज आमचे शिक्षण आयलें, आज आमचे पयशे आयले. आज म्हाका दिसता आज मनीसपण खंय शेणलें तें. तुमकां दिसना खंय तरी गडबड जाली अशी दिसना? हांवें ताजो अभ्यास केला. हांवें अभ्यास तो असो केला की आज आमी शिकले की त्या गांवांतल्यान समजा आमोणे गांवांतल्यान रमेश तवडकर शिकलो, आनी रमेश तवडकर आज शिकलो, मास्तर जालो, आमदार जालो, मंत्री जालो, सभापती जालो. हांव गांवांतल्यान आमोणे गांवांतल्यान रे, एक दुर्गम भागांतल्यान. हांव गांवांनी गांवांतल्यान येतकच म्हाका दिसता आज हांव व्हडलो मनीस जालो न्ही रे. शहरांत कितें हांवें तें घर बांदपाक जाय, म्हजो पुरतो विशय ना. एखादो मनीस तर एखादो मामलेदार जालो, एखादो मनीस डेप्युटी कलेक्टर जालो, एखादो डायरेक्टर जालो आसता तरी गांवांतलो मनीस रे. आनी आख्ख्या गांवांतले लोक छाती पडयताले, कितें गांवण की म्हज्या गांवांतलो मनीस तो आसा आमदार जालो, म्हज्या गांवांतलो मनीस तो कलेक्टर जालो, म्हज्या गांवांतलो मनीस तो मामलेदार जालो, अशें छाती पडयताले म्हणजे गांवठी. म्हणजे तो गांवपणाचें सत्य न्ही तें. म्हणजे तो एका मनशाचो पूत न्ही, तो आख्ख्या गांवांतलो पूत. मान सन्मान ताकी तो पणजे येता आनी तो गांवांनी वता, म्हणजे 8 दिसांनी जातना वता, म्हणजे गांवांतली छाती बुडयता सामकें कितें गांवांत. हांव शहरांत येतकच हांव शहरांची चकचकीतपणां झगझगीतपणां हांव पळयतां. आनी पळयतकच म्हाका दिसता की म्हाकाय शहरांत कितें घर बांदपाक जाय. म्हजो पगार इल्लोसो तोच न्ही तो. म्हणजे करप्शन बिप्शन तें गांवांतल्या मनशाक ताका जमनाशिल्लें. पण जो पगार आसतालो तातूंतल्यान ताका जाता की आपूण घर बांदचें, मागीर ताका जाता आपूण गाडी घेवची, मागीर फुडें वतकीर भुरग्यांचें शिक्षण, अशें अनेक गजाली करता आसतना तो खंयच्या तरी बँकेंतल्यान खंयच्या तरी हातूंतल्यान लोन घेत आसता. आनी शेवटी ताच्या हाताक कितलें लागता? 20-25 हजार ताच्या हाताक लागता. हे सगळें डिडक्शन जावन मागीर गांवांतलो मनीस तो एखादो म्हजो भाव आसतलो, चुलत भाव आसतलो, आनी कोण आसतलो, तो जो मनीस ताका दिसता की म्हजो भाव खूब व्हडलो जाला, आज आमदार जाला, मंत्री जाला, कोण कलेक्टर जाला, डेप्युटी कलेक्टर, केन्ना तरी आपल्याक एक 5,000 दिवचे. तो मागपाक वता, मेळटले म्हणटा गॅरंटी. ताका गॅरंटी आसना सामकें मेळटलें म्हणून. तो म्हणटा म्हणजे फाल्यां पळयता आपूण म्हणटा तो मागीर. तो ना म्हणना ताका. आनी शेवटी असली परिस्थिती येतकच तो मनीस पयशे मागता, ताका मनशाक दिवपाक म्हाज्यान शक्य ना, आनी त्यामुळे हांव गांव वचपाचोच सोडटा. अशें दिसतना हांव सांगता खरें काय खोटें? खरें. आनी शेवटी जी परिस्थिती आसता तो गांवांतलो 2% जो आज गरिबी आसता, मागीर आमी गांवांतले लोकूय आमी स्पर्धेक गेले सगळे.
आतां आमी शिकले न्ही रे, गांवांत चड संख्या शिकले, चड संख्या म्हणजे मातशे फुडें गेले. आनी तातूंत गांवांतलो 2% 3% जो मनीस उरलेलो आसा ताका पळोवपाक कोणच आमकां वेळ ना. म्हणजे ताची एक मानसिकता तयार जाली, आपूण अशेंच जगपाचें म्हणटा आनी कांय फरक पडना म्हणपाचो. मागीर आमी सारके राजकारणी पॉलिटिशियनचे लोक आसा, इलेक्शन आयलें की ते गरीब बरे, ताका एक 5-10 हजार दिवया म्हणटा आमी. म्हणटा काय म्हणना? म्हणटा ताका 5-10 हजार आमगेर ती मत मेळटा म्हणटा आमकां. मागीर 4 कॅन्डिडेट आसता, तोय ताका तो आनी कोण ते 15,000 दिता, कोण आनी कितें दिता. मागीर 4 लोक ताका दिवन वता. आनी 4 लोक वतकच म्हजो एक कार्यकर्तो म्हाका सांगता, सर ताणें म्हाका मत मारूं ना, तें बरोबर जालें ना तें म्हणटा म्हाका. आनी हांव म्हज्याय तकल्यान तें उरता, हाणें मत मारलेंच ना म्हण म्हाका. आनी शेवटी त्या मनशाची म्हणजे ताजे इलेक्शना निमित्तान एक 5-10 हजार 20-25 हजार तर जमले आसत जर जायत ते, फुडल्या 5 वर्सांची ताजी कमाई. ताजे नंतर हांव वचना ती म्हाज्या कार्यकर्त्यान सांगलें, कानाक सांगलें न्ही, पाड पडूं म्हणजे आनी मतसो मारला म्हणटा. ही परिस्थिती जाली. शेवटी आमी राजकारणी वचना, आमी जे सदन लोक आसले तेय वचना. आनी अशें करता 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 परिस्थिती तो गांवांतलो जो असो दुख्खी पिडीत 1-2% लोक आशिल्ले आसा न्ही, ताणें अशें ठरयलें की म्हजें जीवन अशेंच आनी कांय फरक पडचो ना.